पळय लोकोत्सवाक कितें जाला, लोकोत्सवाक जे लोकल रेजिडंट्स आसा गेल्या वर्सा पासून तेंच्या लोकांनी कंप्लेनी आसल्यो की जो निमाणो तो क्रावड जाता 2-4 दिसांक, जावं एवरीडे क्रावड जाता, पूण 4 दिसांक तो क्रावड आसा तो थंय लोकांक लोक हाडटा गाडयो बायकी हाडटा, लोकांच्या दारांनी उब्यो करता, लोकांच्या दारां भायर, म्हणजे लोकांक फाल्यां इमर्जन्सी सुद्दां कितें आसल्यार ते लोक जाणटे लोक रावता, सिनियर सिटीजन रावता, भायर सरूंक मेळना जावं कितें जावं डॉक्टराक सुद्दां व्हरतलो अशी कितें जावचें न्ही. केन्ना समज जालें, केन्ना गेल्या वर्सा जालां, एक एम्बुलन्स कोणाक आपयली 1 वरान पावल्या, तेन्ना तेंच्यान सांगलें ह्या हें परमिशन दितना आमचें ऑब्जेक्शन आसतलें म्हणून. म्हणून हांवें ट्राय केली तांकां कांपाल परेड ग्रावंडार व्हरपाक, पूण कांपाल परेड ग्रावंडाचेर 26 जानेवारीचें हें आसल्यार थंय तें मेळना आलो. आमी ताका विचारपाक तुमी तुमी आतां 500 शॉपां स्टॉलां दिल्लीं लास्ट इयर, आमी तुमी आतां 750 250 स्टॉलां वाडयलीं, जाल्यार तुमी पार्कींग तुमी खंय दाखयल्या? पार्किंगाचो विशय जो आसा तो प्रत्येक लोकोत्सवाक हो विशय ताणूनच धरताय आनी खुबसो डिफिकल्ट आसा, हेंवूय आमी मान्य करपाक जाय. पण दीस इयर या या दुसरी गोश्ट आमी अंदू आमी एसएदीचो ग्रावंड घेतिल्लो आसात आनी where we can park almost 700 cars in that ground. 200 म्हणटा ते भायले हांकां स्टॉलां दिल्या, ते लोक तुका आनी खंय रावना, ते थंयच रावता, हॉटेलान बी कांय रावना. ते सकाळ फुडें टॉयलेटीक वतले, सकाळ फुडें ते 200 तुमी एकूच धर, तेंचे एक न्ही तेंचे 2 जाण 4 जाण आसता. हांव हांव हिशोबाक हांवें 2च धरले तांकां, 400 लोक समज तुमी जाले सकाळ फुडें तेंचे टॉयलेटीक वचूंक जाय तांकां, ते खंय करतले? ते म्हणटा आमी 15 टॉयलेट पावता काय तुमी सांगा म्हाका. आनी गव्हर्मेंटाच्यो वेगळे वेगळे बॉडीज ज्यो आसात तेंच्यांनी थोडे ऑब्जेक्शन आसात, काही सुद्दां एक आमी फक्त कचरोच उचलपाचो काय कितें थोडेशे स्टेटमेंट आसात, but we are paying a tax to that, we are giving a तेंचो जो ठरलेलो जो टॅक्स जो आसता किंवा जो तेंची रेट जी आसता ती आमी पेड करतात. म्हणून म्हजे सबंद हे जे कोण ऑब्जेक्शन हाडटा तांकां एक मागणी आसा, कारण हो एक असो युनीक फेस्टिवल आसा जातूंतल्यान गोंयकारांक एक नांव, गोंयकारांक एक पब्लिसिटी मेळटा आनी तुमच्यो काही गोश्टी समस्या ज्यो आसा it is not a forever, it is just for a 10 days, you must bear that.